नमस्कार आणि येवकार तुका श्रेया. तुवें सांगोळडाची केस तुवें हातीन घेतलेली ती आता खंय पर्यंत पावला आणि कशें तूं तेका हें करतलें? ते डिमॉलिशन केला ती घरां 32 घरां. त्या डेमोलिशन सांगोळडा जाला पळय ते केदारा कडेन गेल्ले हांव आनी केदारान सांगलें की आपणाक बी खंय तरी तांकां बेगीनचे बेगीन खंय तरी शिफ्ट करूंक जाय, पूण ते लोकांनी आयकपाक जाय म्हणून. कित्याक खंय तरी लोकूय जिद्देन बसला की आपणाक थंयसरूच जागे जाय, आमचें काम आमचें स्कूल सगळें थंयसर आसा म्हणून. सो इट इज मोर देन 40 इयर्साची घरां ती, पयलींची 40 वर्सांची घरां ती बांदलेली. आतां कायदो आसा की जर तुका अमकी वर्सां जाली जाल्यार तुका तो जागो कायद्याचेर दिवचो पडटा. पूण खंय तरी हांगासर चूक म्हणटा ती कोमली जातीची बी आसा आनी हितून चूक एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हांव कोमली जातीकूच एकट्याकूच हें करिना, कित्याक तेंचो जागो तेंचे हें, पूण तेंच्यांनी बांदपाक स्टार्टिंगसूनच दिवपाक नाका आसलेलें. थंयसर ते चुकता, बाकीचे हितून हांव तांकां कांय म्हणिना. दुसरे हितून चूक म्हणटा ती हितून आमी कोणाची म्हणोंक शकना, कित्याक खंय तरी कायद्याचेर बी गेल्ले आसा. पूण खंय तरी हितून पुलिसांनी कायदो म्हणल्यार पुलिसांक त्या टायमार रायट्स आसलेले की एक तांकां 8 दीस तरी दिवपाचे घर खाली करून तांकां शिफ्ट करपाक, कित्याक जे गव्हर्मेंटाचे जागे आसा पळय तितून रिहॅबान घालपाक. पूण तेंच्यांनी तो तांकां टायम दिवंक ना. हांगा खंय तरी पुलिसांनी ह्युमॅनिटी दाखयला. सगल्यांक म्हणिना, खंय तरी आमकांय खबर आमी जेन्ना पुलीस बरें काम करता जाल्यार आमी बरेंच केलां म्हणटा, खंय वायट केलें जाल्यार आमी वायट म्हणपाकूच जाय, कित्याक आमी सगळेच हितून तांकां बरें म्हणूंक शकना. सो हांगासर लोकांक हांव सांगोळडाच्या लोकांक इतलेंच सांगूंक सोदता, तुमकां जी घरां मेळटा गव्हर्मेंटाची ती तुमी घेयात आनी जितले लोकांचे कोमली दादीचेर घरां आसा तेंच्यांनी आतांसूनच आपली पेपरां जावं तुमकां मोडपाची आसा काय ना, तुमी आतांच वचोन कोमली दादीक विचारात आनी आतांच स्टे बी घेवन रेडी रावात, ना जाल्यार तुमची घरां ती कायमची वयतली. आरजी जे म्हणटा की कोमली जे घर डिमॉलिश जाला ते सारकें जालां आनी तांकां परत घरां दिवची न्हू, कित्याक आमच्या गोंयकारा कडेन खंय म्हणटा जागा ना आनी जागा दीत जाल्यार बरें जावची ना. सरकाराक तेंच्यांनी वॉर्निंग केलां, जाल्यार तशें तूं कशें पळयता तें? आरजी जावन आसा फेसबूक प्रायम मिनिस्टर, यू कॅन से हिम प्रायम मिनिस्टर, CM और वॉट एवर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ऑल्सो ऑन फेसबूक, कळ्ळें न्हू. तेका दिसता कितें गोंयकार फक्त 1961 इज गोंयकार, बाकीचे कोणूच गोंयकार न्हू. जन्मान येयलो आतां ही कितें करता गोंयकार आमचे, फॉरेन कंट्रीक वयता आनी बर्थ डिलिव्हरी भुरग्यांची थंय करता, कित्याक तांकां तेंचो हक्क थंयसरलो मेळपा जाय म्हणून. पासपोर्ट रायट्स जे बी आसा तांकां तेंचे ग्रीन कार्ड मेळपाक. जाल्यार आमच्या इंडियन्सांक कित्याक रायट ना? जर तूं पॉलिटिशियन आसा जाल्यार एज अ इंडियन तुवें चिंतपाक जाय. जर तूं पॉलिटिशियन ना, जशें की हांव एक्टिविस्ट सोशल वर्कर, आमच्यांनी हें उलोवपाक जाय. तुमी तें उलोवपाक शकना, कित्याक तूं तर खऱ्यांनीच गोंयकारांचेर चिंतलेलो आरजीन, जाल्यार तूं पॉलिटिक्सान वयचोच नासलो. वोट डिवायड करपाक पॉलिटिक्सान वयचो नासलो, खंयच्या तरी पार्टीन वयचो आसलो. पण तुका दिसना की आरजी खरेंच म्हणटा की बाबा आमची गोंयकाराची जागा सांबाळपाक जाय म्हणून? सांबाळपाकूच जाय, आनी हेका लागून पर्रेकरान एक रायट हाडटा म्हणलेले की ती आमची गोंयची जमीन कोणाकूच आमी भायल्या लोकांक दिवची ना म्हणून. जाल्यार ते तो म्हणटा ना, तो तशें म्हणिना. गोंयकारांचे रायट्स केन्ना जाता? जेन्ना तूं एकदां जन्मान येयलो गोंयान की तूं गोंयकार जालो. हांव पॉलिटिशियन न्हू ना, हांव कांयच न्हू. जाल्यार हेजेर गव्हर्मेंटान जेन्ना लेबर पळय भायरसून हाडटा, जे कॉन्ट्रॅक्ट पळय आतां अटल सेटूच्या टायमार खुबशे लेबर्स येयले हांगाच उरले, ते खंय गेले? आतां हे सगळे डेव्हलपमेंट जाला थंयसर हाडले आनी हांगाच दवरले. ते थोडे गेले, थोडे उरले हांगाच. आनी हेंकां सगळ्यांक हाडपाक कारण जावन आसा काँग्रेस गव्हर्मेंट, कित्याक हे तेंचे वोटर्स. हे सगळे तुमी कांदोलीम वसा, कालंगूट वसा, तुमी मागीर वास्को वसा, मडगांव वसा, म्हापशा वसा, तुमी खंय बी वसा, हेंकां सगळ्यांक हाडून भरल्या काँग्रेसीन. कित्याक पयलीं गव्हर्मेंट जावन आसा काँग्रेसीची, हेंच्यांनीच पयलीं कित्याक बंद करूंक ना? आयज तुमी बोबाड मारता की आयज तांकां धांवडया म्हणून. आयज एज पर इंडियन रूल आमी तांकां धांवडूंक शकना. गोवा गव्हर्मेंट तर आख्खेच गव्हर्मेंट तर मॅपांसूनच, इंडियाच्या मॅपांसूनच जर काडटा आनी गोवाक तर सेपरेटूच कंट्री करता जाल्यार हे जावंक शकता, नाल्यार जावंक शकना. आतां तुमी कांसावलीम गेले, बेतालबादी गेले, थंयसर भायल्या लोकांक जागे दिनात. तेंच्यांनी गांवच्या लोकांनी आपले जागे राखून दवरल्या.
तशें हे गोंयकारांनी करपाक जाय. पण म्हाका एक कळना, तुमकां 40 वर्सां कशें तुमकां हे जाता की बाबा आमची जागा म्हणून आणि हे मोडपाक जाय म्हणून, जाल्यार हे कितपत दिसता तुका सारखें आसा? एक्चुअली हे खंय तरी 7 गुन्ह्यान मर्डर आणि बलात्कार म्हणटा पळय तसो जाल्लो आसा एक मनशाचेर. हांव कोणाचीच बाजू घेयना. हांव जर गोंयकार जाल्यार हांव म्हाजी जागा पयलीं दिवचो ना. हांव जर गोंयकार जाल्यार म्हाज्या मार्केटान हांव कोणाकूच भायल्या लोकांक बसपाक दिवचो ना. हांव जर गोंयकार म्हणटा जाल्यार हांव पयलीं म्हाजी शॉपां भायल्या लोकांक दिवचो ना. हांव म्हाज्या गोंयकारांक पयलीं दितलो. पूण आमच्या गोंयकाराक आमचे गोंयकारूच पयलीं पोटार पांयां मारतात, फाटल्यान कमऱ्यार खोटो मारून जमनीर उडयतात, कित्याक तेंचे भितर जेलसी भरलेली आसा. आयज हे सगळे येवन रावले जाल्यार आयज तुमी कित्याक म्हणटा की तेंकां मोडा आनी भायर उडया? आयज आमच्या बायलांक नुस्तें कापपाक जायना. आयज आमच्या बायलांक बाजारांत नुस्तें कापून आमकां आयत्या घरान कडी हुमण करपाक जाय. जाल्यार आमी तेंकां कशें म्हणूंक शकता की तुमी हांगासर सरा, कित्याक आयज आमच्या गोंयकारान तेंकां संवय केल्या. बरें, जाल्यार हे सगळे आतां इतलो घोटाळो जाला, इतलो डिमॉलिशन जाला, हेजे फाटल्यान रिजन कितें आनी कोणाचो हात आसा आनी कोणी मॅस केलाय सगळे? हे सगळे जे आयज इंडियन अलायन्स म्हणून जाला पळय, कोमलिताक सगळी तेंचे कडेन आसा. आनी हितून हे खंय तरी ओट डिवायड करपाक करता की ओट डिवायड करचे, तेका लागूनच चालू आसा. सो सांगपाक गेल्यार खूब आसा, खंय तरी मागीर कम्युनल जातले म्हणून हांव उलयना. कित्याक उलयत जाल्यार आमी सत्य उलयता, कित्याक म्हाजें काम खरें उलोवपाचें. कितें खरें आसा जे घडटा म्हाज्या दोळ्या मुखार, आनी हांव म्हाका आतां आयज हांगा खुबशीं वर्सां जालीं हांव हें सगळें पळयता करता. हांव डिपली हितून गेल्लें आसा. म्हाका खबर आसा एक्चुअली कितें चल्लां पळय तें. पूण म्हाका उलोवन कांय अर्थ ना, कित्याक हें लोकांक कळपाक जाय. हें लोकांक कळपाक जाय तुमच्या वांगडा कसलो खेळ खेळलेलो आसा. हांगा खंय तरी आमी म्हणटा इगो, मीपणा, इगो. हे इगो तर काडून सायडीक दल्ले न्हू, आमी खऱ्यांनीच बरे जगतले गोंयकार लोक. म्हणल्यार जे कितें आतां डिमॉलिशन केला हेजेर सगळे पॉलिटिक्स जे आसा सगळे टोटल पॉलिटिक्स आनी आसा. कोण करता हे राजकारण तेजेर? आतां हितून हांव म्हणीत जाल्यार हितून सीएम तर ना, डॉक्टर प्रमोद सावंत कित्याक ना म्हणटा? तो ना. तो आसलोलो जाल्यार ते सगळे पळय आतां बिल्डिंगां तो गव्हर्मेंटाची गोंयकारांक जे डेमोलिशन जावपाचें आसा तेंची ऑलरेडी ताणें काम चालू केल्लें आसा बांदपाक, की आतां डेमोलिशन जेंचे ऑर्डरी येतले, कित्याक कोर्टाचे अगेन्स्ट तो वचोंक शकना. तो सीएम आनी तो सगळ्यांचो. तो आपली गव्हर्मेंट आसतना कित्याक लोकांक दुखयतलो? आतां म्हाजो फायदो जाता, इलेक्शन लागीं येयला जाल्यार हांव म्हाजें इलेक्शन वोट फोडपाक कित्याक काम करतलो? हितून कोण तरी ऑपोजिशन आसा. आनी आमकां सांगपाची गरज ना. प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसांनी खंय तरी सगळ्याच पार्टीचे लोक इन्वॉल्ड आसता. इवन हांव तुका सांगता, आमचे शिवोले जेन्ना हांव शिवोले रावताले, हांवें शिवोले पळयला. पयलीं जेन्ना आमदार एक निवडून येयलो जाल्यार दुसरो आमदार इलेक्ट्रिशनाक आनी PWDक सांगून उदक बंद उडयतालो, लायटी बंद उडयतालो. जेन्ना तेजे फोन वयताले लायटी येताले, उदकूय चालू जाताले. सो हांगा खंय तरी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी सगळ्यांच्या पाटयेचे मनीस पळय दवरल्या, जे पॉलिटिकली प्रेशर पावराचेर जे गव्हर्मेंट जॉबाक लागल्या, हे सगळी नाटकां जाता हेंकां लागून. बरें, आतां पावस लागीत आसा आनी आज जो 1 वर पावस पडला जाल्यार सांगोळडाचें डिमॉलिशन घरां जालां जाल्यार तांकां कितले त्रासदायक जाले आसतले? खूब त्रास जाला. म्हाज्यान हांव सकाळी उठोन हांव गेले, हांव रावन खंय खंय धांवता तेंकां लागून पळयता. ते म्हाका आतां फाल्यां आमकां दाखयतले घरा. तेंकां कोणाक कोणाक जाय तेणें थंय शिफ्ट जावचें आनी इगो मातसो पयस दवरचो, नाजाल्यार तुमकां तीय घरां मेळपाची ना. कित्याक एज अ गोवन आमी ट्राय करता तुमकां लागून, पूण तुमी बी मातशें मनान एक खंय तरी, कित्याक खुबशे आमचे गोंयकार लोक आसा जेंची घरां मोडपाची आसा आनी मोडल्या बी. सो तेंकां लागून बी तो जागो आसा. सो खंय तरी तुमी बी एक भुरग्यांक आनी आपल्या बायलांक लागून खंय तरी आपल्या लोकांक सजमोवचें की खंयसर केदार पळय दिता थंयसर तुमी शिफ्ट जावचें म्हणून. कित्याक केदार म्हणटा कितें आपणाक तुमचे वोटिंगाचे बी पडलेले ना, आपणाक वोटिंगाचे पडोंक ना, आपणाक ते लोकांचे पडले. ओके, सेकंड थिंग, आतां पावस जो 1 वर पडला पावस आनी हितूर जाल्यार स्मार्ट सिटीची जे हालत जाला आज पयला ती, अशें सपोज कंटिन्यू पावस पडत जाल्यार कोणाक आमी ब्लेम करतले? हितून आनी तूं येतात पणजे. हय, पणजे स्मार्ट सिटी अशें ना. एक्चुअली जेन्ना हे अटल सेतू आनी सगळे जे ब्रिजीस डेव्हलपमेंट पळय आतां ब्रिजीस बी सगळे केल्या चालू आसा, तेन्ना ड्रेनेज पळय आसा ती एक्चुअली पयलीं सारकी जावपाक जाय आसली. पयलीं ड्रेनेज करपाक जाय आसली. पावसाचें उदक कशें सुकतलें, कितलेय पावस, जशें आमी पयलीं गोंयान आमी पळयताले कितलो बी पावस पडूं उदक
नाच जाताले. आता उदक अशें जाता की ते होडी सोडपाची कशी होडी सोडपाची आमी न्हंय घेवन भोंवपाचें नुस्तें दवरपाचें. सो हितून खंय तरी ड्रेनेज सारकी ना. कोणें जे पळय कॉन्ट्रॅक्टर जो बी इंजिनियरान पळय ते प्लॅन केला ब्रिजांचे रस्त्यांचे तो खंय तरी तो रॉंग आसा. आनी हितून सगळेच इनवॉल्ड आसा. आमदार सांग तूं कोण सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिसर सगळे इनवॉल्ड आसा. म्युनिसिपालिटी सांग तूं सगळे इनवॉल्ड आसा. कित्याक हेंच्यांनी पैसे खंय तरी खाल्या म्हणून आयज पणजे स्मार्ट सिटी पळय आहात तशी जाल्ली आसा. बाबूश मोन्सारात पणजेचो आमदार आणि प्लस तो मिनिस्टर आसा. त्यांनी एक आश्वासन पणजे लोकांक दिले की बाबा आपूण मेचे एंडी करून आमी हो सगळे आपूण क्लियर करतलो म्हणून हे स्मार्ट सिटीचे काम. पण तेजे पळोवना जावंक ना. पयलींच पळयत जाल्यार आतां एक वर जो पावस पडलो ते हालत जाला पणजेची. हेजेर रिस्पॉन्सिबल कोण आसा हेजो तुमकां दिसता की बाबूश मोन्सारात आसा जे तिने फेक आश्वासनां दिला म्हणून तेजेर हितून बाबूश मोन्सारात जो प्रेझेंट आमचो मिनिस्टर आसा पणजेचो तेजी मिस्टेक कितें जाता की तो स्टडी करिनासतना सारकें पळयनासतना तो डायरेक्ट आश्वासन दिता की आपूण अमके दिसांनी अमके म्हयन्यान अमके वर्सांनी करून दितलो. कित्याक तेणें एक्चुअली तो एक मिनिस्टर आसा इलेक्टेड लोकांनी ताका निवडून हाडला जाल्यार ते आनी निवडून हाडटात बी कित्याक तेका लोकांक तेजेर विश्वास आसा. तो कितें तरी बरें करता म्हणून ताका निवडून हाडला आसतलें. पूण जेन्ना तो लोकांक आश्वासन दिता तेन्ना तो आपले पणजेकारांक आश्वासन दिना. तो आख्खे गोंयच्या लोकांक दिता कित्याक पणजेन आख्खो गोंयचो लोक येता कामाक. आनी थंयसर कॉमन मनीस जे बायकान वयता तांकां त्रास जाता. सो मिनिस्टरांनी केन्ना बी फेक प्रॉमिसीस दिवची न्हू. बिकॉज तूं जेन्ना प्रॉमिस करता तेन्ना कॉमन आनी गरीब मनीस असो आशेन रावता की हां बाबा अमके दिसाक आमचे अमके काम जातले. चल 2 महिने 3 महिने फाटी फुडें जाले ओके आसा. पूण हांगा वर्सां वयता काम जायना. आनी पेंजीम सिटीचें काम करप ही फकाणां न्हू. कित्याक जेन्ना काम चालू जाता तेन्ना लोकूय वोगी रावना. ते गाडी चलून वयता आनी ती कामां कंप्लीट जायना. सो खंय तरी मिनिस्टरांनी हेजेर प्रॉमिसीस करप न्हू. सांगा बाबा आपूण करतलो. कित्याक तेणी लास्ट टायम सुद्दां तेन्ना इलेक्शन जेन्ना आयिल्लो तेन्ना सुद्दां तेणी प्रॉमिस केल्लो की आपूण 100 दिसांनी तेणी आपूण हे काडटलो म्हणून कॅसिनो काडटलो. आतां तेणी हे प्रॉमिस केला की मेचे एंडिंगेक आपूण क्लियर करतलो म्हणून. अशी कितले आश्वासन दितलो तो पणजेकारांक. मिनिस्टरांचे कितें जाता ते प्रॉमिसीस कोणाचेर डिपेंड रावून करतात ते खबर ना. पूण तांकांय खबर आसना की तेंच्या कसिनोचे फाटल्यान आनी जेन्ना तूं सिटीचें काम करतना कितले गीद तेंच्या फाटल्यान उबे आसा ते खावपाक. एका बी खबर आसतली की कोण गीद खातात ते पैसे आनी काम कित्याक लागून स्लो जाता पळय ते. पूण खंय तरी 100 days आनी बाय मे हे 2 वस्तू तेजे खंय तरी म्हणटा ते कितें सांगू तुमकां आतां 100 days आनी मे म्हणटा ते हेजेर म्हाका दिसता एक मुवी जावं एक सिरीज जावंक शकता. पूण खंय तरी पणजेचो आमदार चुकलेलो आसा बाबा बाबूश मोन्सारात. प्लीज डू नॉट give the fake promises to the maybe you want to fulfill the people dream पण जायना जाल्यार प्लीज कोणाक प्रॉमिसीस करचे न्हू आनी तुजें काम करचें. सो आतां खंय तरी लोक मरतात जगता खंय तरी तुजेर टिका जाता जाल्यार तुवें बेगीनचे बेगीन तें काम बरे भशेन कंप्लीट करून घेवचें. जाता तितले लोकांक घेवन तुवें काम बेगीन कंप्लीट करपाक जाय. आनी तुज्या कॉन्ट्रॅक्टराक मातसो बरे भशेन चॅक करचो. कित्याक तुजो कॉन्ट्रॅक्टर खंय तरी एक ना एक दीस येवन तुमचेरूच ब्लेम करपाक आसा. जे आता कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आमी जे कॉन्ट्रॅक्टर येता ते आनी ते तेन्ना भायले लोक हाडटा मायग्रंट हाडटा कामा खातीर हाडटा आनी कामा खातीर मायग्रंट घेवन येता. आनी आमी कन्स्ट्रक्शन रिडीक तेन्ना आमी एक केस पयली. आमी 5 वर्सांच्या चेडवाक इतूर रेप जालो आनी ती चेडू 5 वर्सांची मेली. जाल्यार तेजेर कितें म्हणटा तूं. आयज आमी भायले व्हडले बिल्डिंगां बांदता जावं रोड कॉन्ट्रॅक्ट करता जावं गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आसा की प्रायवेट गव्हर्मेंट कितें बी जावं लेबर जेन्ना हाडटा जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा तेंच्या बायलांक पळय हाडटा. जाल्यार ती कोण प्रेग्नंट आसा जावं तिचे ल्हान चेडू आसा जो चेडो आहा भुरगीं आहा तेंची पयली बंदोबस्त करपा जाय. त्या बिल्डरान जे कोण पळय कॉन्ट्रॅक्ट घेता तेणें तेंची स्वता एक तांकां सेपरेट सोसायटी करून दिवपाक जाय. पूण हे कितें करता लायनीन तांकां बांदून दिता आनी मागीर ते मिक्सअप जाता सोरो पिता आनी तांकां कंडिशन्स घालपाक जाय की तुमी सोरो हांगा पिवपाक जायना. जर तुमकां हांगासर कामाक जाय जाल्यार तुमी ते कामाक घेवची. पूण तुमी ते काय करिना. तुका दिसना श्रेया की असली केसीस आमचे गोंया भितर वाडत आसा. मॉलेस्टेशन रेप आनी अब्यूज तूं सांग तुका मर्डर म्हणून सांग हे मायग्रंट येवन हांगा हे सगळे गोंयचे नांव पिड्यार करून. मायग्रंट्सांक आमच्या गव्हर्मेंटान एक रूल काडपाक जाय
की कामाक येवपाचे विथइन 6 मंथ दे शूड आपल्या गावान रिटर्न वचपाचे. तांकां एक कार्ड करपाचे जो कोण तांकां हाडटा, किंवा आता रोडार पळय कितली लेबरां उबी रावता पयला तुवें म्हापशा पणजे मडगांव वास्को आनी गर्दी सारकी. अशें दिसता की आमी गोंयकारूच कमी पडटा तेंचे मदीं. सो हांकां लागून एक सगळ्यांक लेबरांक कार्ड चॅकिंग करपाक जाय. सकाळी फुडें पुलिसांनी रावून कार्ड चॅक करपाक जाय. तुजे कडेन तें कार्ड आसा जाल्यारूच तुवें, आनी ते स्कॅनर घेवन आसपाक जाय. स्कॅनर आसपाक जाय पुलिसां कडेन, कित्याक आयज काल डुप्लिकेट कार्डां खूब जाता. सो स्कॅनर आसपाक जाय गव्हर्मेंटाचो, पुलिसांचो. तुजे कडेन वो स्कॅनर टोटल डिटेल आसा तुजी, कर्नाटक टू गोंया जावं तूं आनी बंगाल टू गोंया खंयसरलो बी आसूं दी, काम करपाक सगल्यांक रायट आहा. पूण आमी आमचे कायदे स्ट्रिक्ट करपाक जाय. तो डिटेन करपाचो आसा जाल्यार दवरपाचो, नाल्यार सोमतो पॅकिंग करपाचो, आपल्या गांवांत धाडपाचो, आनी गोंयांत दवरपाचो न्हू. कित्याक जेन्ना आमी तांकां हांगा दवरता, बरी सेवा करता, मागीर हांगाच रावता घरा बिरा बांदून. मागीर आमी रडटा आमचे घरा गेली, आमचे जागे गेले, आमी दिवचे ना, तुमी दिवचे. हांकां धरून मागीर पॉलिटिक्स जाता. सो आमकां हे गोंयांत तर जाल्ले नाका जाल्यार गव्हर्मेंटान आनी पुलिसांनी हो रूल काडपाक जाय की विथइन 6 मंथ चला हांगासरली. म्हणजे अशी कितली दुखाची गजाल आसा तेन्ना आमचे गोंयचें नांव पिड्यार जाता. एक 5 वर्साचे चेडवाक रेप जाता, या मॉलेस्टेशन जाता, या अब्यूज जाता. हितून होम डिपार्टमेंट कितलो स्ट्रिक्ट जावपाक जाय आनी तांकां एक कडेची कडी शिक्षा जावपाक जाय अशें तूं कितें म्हणटा तो? गव्हर्मेंट कितें जाल्यार हांगा कितें चलता पळय, बारीक बारीक गजाल्यो जावं मोठ्यांनी मोठ्या गजाली, भुरग्याचो रेप म्हणटा पळय, तो एक्चुअली हितून खंय तरी पुलिसांची डील खूब आसा. आतां खंय तरी अशें उलोवप चल्लां की श्रेया खंय तरी पुलिसांक टार्गेट करता आनी तांकां हेट करता. जेन्ना आमी दोळ्यांनी पळयता, आमी घरान रावन उलोवपाक काय न्हू थोड्यांक, पूण जेन्ना आमी दोळ्यांनी पळयता एक सिनियर सिटीजनाक पुलीस स्टेशनाचेर कशें बिहेव करता, थोडे बरे आसा ना न्हू. जे खालती पुलीस आसता पळय सारकेच डावन म्हणल्यार पोस्टार असतात, सांग तूं आतां PC म्हणून सांग, हवालदार म्हणून सांग, ते तुका एकदम हे आसता. पूण जेन्ना ऑफिसर तांकां एक डिफरंटूच बिहेव करता तेंचे कडेन, सिनियर सिटीजन गरिबां कडेन जावं एक साद्या लोकां कडेन, तेन्ना खंय तरी आमकां दिसता की खंय तरी पुलीस इनवॉल्ड आसा कशें. मातशे मिनिस्टरांचे फोन येयले की तुमी तेंचे आयकता आनी हांगासर अत्याचार करता. आयज हे सगळे क्रायम जावपाक कारण आसा टेलिफोन जे पुलिसांक वयता. हितूर होम मिनिस्टर म्हणल्यार आमचो CM आसा, जाल्यार CMन हितूर जातींनी दखल घेवपाची गरज आसा दिसता तुका? आमच्या जाती बद्दल एक असो कायदो जातींनी दखल दिवपाची गरज आसा की म्हणटा? जातींनी दखल, जातींनी म्हणल्यार पर्सनली तेणी इंटरव्यून करपाक जाय. म्हणल्यार जातींनी म्हणटा ना पर्सनली CMन एक्चुअली हितून दखल करपाची गरज आसा. स्ट्रिक्टली तांकां कायदे दिवपाची गरज आसा सगळ्या पुलीस स्टेशनार की क्रायम आमच्या गोंयांत, स्पेशली हांव CMाक सांगता आनी सगळ्या आमदारांक, सगळ्या पॉलिटिशियनांक सांगता, सगळ्या पुलिसांक बी सांगता, आमच्या घरांनी सगळ्या घराघरांनी चेडवां आसा, आमकां चेडवां आसा आनी तुमची बायलां स्वता चेडवां आसा, तुमची आवय स्वता चेडवां आसा. हितून म्हाका पर्सनल घेवप न्हू, पूण हांव इतलेंच सांगता की आमकां चेडवांक कितें जगपाक रायट ना काय, आमची सेफ्टी तुमचे कडेन ना, तुमचे कडेन आसा पूण तुमी आमकां सेफ्टी दिना. आयज आमी ल्हान ल्हान भुरगीं मरतात, रेप जातात, जानवरांची शिकार जातात. आयज जानवरां आमकां, मनीस आमकां जानवरां पेक्षा आमी जानवरांची कॅर घेता, आमी जानवरांक घरान हाडून पोसता, आमी जानवरांक बरें बरें खावपाक दिता. जर जानवरांक कोणें कितें रडयलो म्हणून एक व्हिडिओ व्हायरल तर जालो जाल्यार आमी तांकां भितर घालता त्या मनशाक. पूण काय हांव म्हणटा आमकां मनशाक, आमकां चेडवांक जगपाक रायट ना? आमकां कितें बलात्कार केल्लो तुमकां बरो दिसता? तुमी कित्याक स्ट्रिक्ट कितें कायदे काडिनात? हेजेर स्ट्रिक्ट कायदे काडपाक जाय असल्यांचेर. तो कोणूय आसूं दी, आमी म्हणटा तो मेंटल आसा, डिस्टर्ब आसा म्हणून आमी तांकां सोडटात, तेंचेर सिंपती तुमी दाखयता. जाल्यार एक सोरो पिल्ल्या मनशाक आपूण आयज गोंयांतसून भोंवपाक वयता म्हणून कळटा, ही म्हाजी आवय म्हणून कळटा, वो म्हाजी बायल म्हणून कळटा, ही म्हाजी भयण म्हणून कळटा, जाल्यार ते लोकांचे चेडूं एक ल्हान पोर म्हणून कित्याक कळना तांकां? एक शेवटचो प्रश्न विचारता तुका, गोंया हे चेडवा खातीर सेफ उरलेलो आसा की ना? म्हाका जाल्यार दिसत ना सेफ आहा म्हणून. इलॅबरेट करता, सांगता कशें म्हणून? खूब आसा, कोणूच भायर काडिना. खंय तरी तुमी बी लिपयता, तुमकां बी जे मेरेन कळना मिडियाक ते मेरेन तुमी बी एक्झॅक्टली घालिना. म्हाजेरूच पळय, हांवें एक विक्टिमाक लागून, एक ल्हान भुरग्याक लागून रेप, ते बी मॉलेस्ट विक्टीम, ते बी ट्युशनाक वयताना तो बी एक कितें म्हणटा तो ल्हानूच पोर, तो 15-16 वर्साचो,
तेजेर हांवें उलयलें जाल्यार एका NGOन म्हाजेर केस केल्ली आनी आयज ती केस हे जाली तेंच्यांनीच एक हे करून की हांव बऱ्याक लागून फुडें सरलेलें म्हणून तेंच्यांनी ती केस भायर मारली. पूण खंय तरी आमकां बी कोणाक लागून झगडपाक लागून आमकां बी खंय तरी प्रेशरायज करता की तूं सत्याक लागून झगडनाका श्रेया, तूं फोटिंगाक लागून झगड, तूं पयशे घेवन झगड, तूं पयशे घे आनी व्हिडिओ काड, तूं खंय तरी आमकां लागून आमच्या फाटल्यान उबें राव, तूं अत्याचाराचेर फाटल्यान उबें रावनाका, तूं अत्याचार करता पळय तेजे फाटल्यान उबें राव. खंय तरी म्हाका अशें सांगतात. म्हणल्यार अशें म्हाका फील जाता की आयज खंय तरी पुलीस बिना कारण आयजसून खूब लोकांक दिसता की आमी BJP आमी कोणाची न्हू, आमी लोकांची, आमी तुमकां लागून झगडटा, आमकां केन्ना कोण कितें आमकां आयज तर आमकां लागून झगडना जाल्यार आमी तुमकां लागून कितें झगडटली. जाल्यार हांव जेन्ना म्हाजेर कोण टार्गेट करता हांव तेका उतरां दिता. हांव पर्सनली कोणाक तेन्नाच दिता जेन्ना म्हाजे भुरग्याचेर आनी म्हाजेर येता. जेन्ना तुमचेर जेन्ना अत्याचार जाता लोकांचेर तेन्ना बी हांव भायर सरता आनी म्हाजेर खुबशे केसी जाता आनी म्हाजेर कितल्योश्योच केसी आसा. अशें तुमकां कित्याक दिसता की म्हाका केसी जायना? म्हाका बी फॉल्स केसींनी फसयलेले वयता आनी पुलीस आमकां इन्फॉर्म देखून करिनासतना केसी करता. कित्याक आमी तुमकां लागून झगडटा. आयज तर हांव फोटींग हेजेर आसलेले जाल्यार आयज हांव पयशे दिवन तर कामां करून घेतलेले जाल्यार आयज म्हाजेर इतले अत्याचार जावचे नासलो. आमी तुमकां लागून त्रासान पडटा लोकां खातीर. लोकांनी सजमून घेवपाक जाय आनी भिवूंक जायना. आमच्या फाटल्यान जाल्यार आमच्या फाटल्यान सोडा, तुमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावा. आमच्या फाटल्यान सोडा, तुमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावा. तुमकां सगळ्या लोकांक इस्तेमाल करून उडयतात, तुमची ब्रेन वॉश करतात, तुमकां पॉलिटिकली पुलीस केस हे केस म्हणून तुमकां प्रेशरायज करता. तुमी पयशांच्या फाटल्यान धांवता पळय तेंकां बी सांगता बंद करा हे. आयज तुमी गोंया सेफ ना म्हणटा जाल्यार तुमीच आयज गोंयकारूच एका कारण आसा कित्याक गोंयकारांनी स्वता आपली जागे विकून आपली जागे लोकांक दिल्या. तुमी गोंयकारांक जागे दिना पूण तुमी आपले भावांक जागे पातयना. तुमी आपल्या आवय बापायक घर पातयना. काडून तुमी तेंकां अनाथ हितून आजिलांक घालतात, जे कितें म्हणटात ओल्ड एज होमान घालतात. तुमी आपल्या आवय बापायक पातयना पूण तुमी भायल्या लोकांक जागे पातयतात आनी आयज तुमी गोंयकार म्हणून बोबाड मारतात. देव बरें करूं तुका. थँक्यू.